since you are a panchayat minister, काल सांताक्रूज ग्राम सभा जाली आणि इन दॅट ग्राम सभा सरपंचान आमदाराक सांगता तूं शिकोवन यो म्हणून ते शिकोवन येवपाचें म्हणून ना ना तेणे आमदारान तशें तेणे सरपंच तशें म्हणूंक ना कितें म्हणलें तेणे कितें म्हणलेलें तेजी मातशी You have not studied. ना ना नॉट स्टडी म्हणून You have not studied. तेणे म्हणलां ते पळय पॉयंट घातला न्हू मातशें ते विचारूंक जाय म्हणला तेणे पॉयंट घाले पळय ते हांवें पळयतो पण ते कितें जालां ते कितें म्हणटा स्टार्टिंग म्हणूंक ना तेणे ना ते मातशें स्टडी करूंक जाय म्हणल्यार तेंचे ते पॉयंट हांवें उलयला पळय ते त्यांच्यामध्ये काय गैरसमज जाऊ I am not saying that. आप तशें काय म्हणना you are the minister that time asking तिथं आमदार न्हू तो तिथं MLA न्हू हांवें असेंब्लीन म्हाका ऑनरेबल मिनिस्टरान नॅशनल्स दिली आनी हांवें 900% म्हणटा आतां ते कितें म्हणटा ते 900% म्हणजे तेकाच खबर ना 900% कितें ते आतां 100 रुपीज त्यांनी ऑलमोस्ट 1500 रुपीज वाडयल्या ही ऑलमोस्ट पर्सेंटेज किती आता मोर दॅन 1400% जाता हांवें तुका सांगलें 900% वाडयलो तेजेर ते तशें उलयतात तेकाच खबर ना ते कितें सांगता ती So what is your say तशें जाता मोर दॅन तितलें वाडोवप टॅक्स बा No. I very clearly said that we are going to come out with a circular with guidelines कितले maximum charge करपा जाता कितले minimum charge करपा जाता but not beyond a certain rate. We are going to bring about some sort of uniformity.